मिसाचे सुरवातेक गीत गाऊया A5 आत्म्यान सोतान बापा पेज नंबर 3 A5 पेज नंबर 3. Porque buktin somliau, kayon kurulitaw, wiswasarulitaw, papamukaritaw. Porque buktin somliau, kayon kurulitaw, wiswasarulitaw, papamukaritaw. Atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw. Chisuk modin duru, chisuk mukargalu, chisuk chaturahu, papa mukaritaw. Chisuk modin duru, chisuk mukargalu, chisuk chaturahu, papa mukaritaw. Atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw, atmya sotan bapa, pusugitaw dugaw. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या इश्टानो, नीज मोग असल्यार मनीस कितेंय समोरपूंक तयार. जशें अब्राहमान देवाच्या मोगाक लागून आपल्या मालगोड्या पुताक देवा बापाक भेटूंक तयार जालो, तशेंच देवा बापान आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक आमचे खातीर भेटयलो. ह्या सॅक्रिफिसांतल्यान वो त्यागांतल्यान आमकां दिसून येता बाप आमचो कितलो मोग करता तो. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय, त्यागी जिविता उदेशी. एक जानारान अशें म्हणलां, सॅक्रिफायस इज अ ग्रेटस्ट एक्सप्रेशन ऑफ लव. तर असलें त्यागी जिवीत आपणावन न्हय व्हड व्हड पूण ल्हान आनी खालत्या त्यागा वरवीं देवाच्या मोगाचे गोवाय जावंक आसुमत सायबिणीच्या परबेच्या तयारेच्या निमाण्या दिसा आमी ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. बाबा भयणानो, आयचे मीस भेटयता मारियानो डिसूजा आनी फुला डिसूजा. ह्या कुटुंबाचेर बापान भरपूर आशिर्वाद घालून कुडी आत्म्यांची ग्रेस्कायेन तांकां दादोशी कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आमचे संदेशकान वर्जिनिया फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समोरमता, ताचो फुडार पुरजोडीत जावंक आमी मागता. तेच बरोबर आग्नेलो वालीस आनी नाताशा पॅरीस आपलोय वाडदीस समोरमतात. तांचेर आनी तांच्या घरच्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. तेच बरोबर आमची भयण लुसी फेर्नांदीस आपलोय वाडदीस समोरमता. ताचेर, ताच्या गोरकाराचेर आनी दुबेचेर बापान भरपूर आशिर्वाद घालून कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी आनी ग्रेस्कायेन तांकां दादोशी कर म्हूण ह्या मिसांत मागुया. तुमी म्हजे गोवाय, कसले गोवाय? त्यागी जिविताचे, ऑफ सॅक्रिफायस.
सुगडे आमी सांजेच्या प्रार्थनांत आमी वांटो घेवया. यावे, तूं आमचो मोगाचो देव, होच स्तोत्रांचो निरोप. अशें आमी आदीं म्हणलोलें. नव्या करारांत यावे ह्या देवाच्या नांवा बदलेक ताका जेजून आब्बा बापा ह्या भुरग्या मोगाच्या नांवांत उलो केला आनी हेंच काळीज आमकांय दिला. तर हेच मनान धरून ह्या प्राचिताचे रितींत वांटो घेतना आमच्या बापाक स्तोत्रांतल्यान उलो मारुया. पयलें स्तोत्र 113 सर्वेस्पराची वाखाणणेचें गीत तें देखून सगळीं ह्या उतरांनी सुरू जातात. जय जय सर्वेस्परा वो सर्वेस्पराक जय. हेब्रेव भाशेन हालेल. देखूनच ह्या स्तोत्राक जुदेव लोकां मदें हालेल म्हूण नांव दवरलें. आपल्या व्हड उत्सवा परबांच्या समयार पास्कांचे परबेक लेगून जुदेव लोक हालेल गायतालो. तशें जेजूनय निमाण्या ब्रेस्तारा त्या पास्कांच्या जेवणार केलें. प्रतिगान. चडलो जेजू स्वर्गार आनी आपले भोव निर्मळ मायेक अमोर जिविताचो जागो केलो तयार. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उदेंती थावन अस्तंते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरां बरोबर ताका जागो दिता. आपल्या पोरजेच्या कुंवरां मदें ताका बसयता. वांझे बायलेक भुरग्या बाळांची आवय करून आपल्या घरांत दादोशी करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. प्रतिगान. चडलो जेजू स्वर्गार आनी आपले भोव निर्मळ मायेक अमर जिविताचो जागो केलो तयार. सर्वेस्पराक जय. स्तोत्र 147. देव इस्रायलाचो सुटका दिनार, सोकता सर्वांचो रचणार आनी गरीब ल्हानविकांचो इश्ट असो ताका स्तोत्रकार वाखाणटा. हें स्तोत्र म्हणटाना आमची ल्हानविकाय आनी किरकोळायेचें नदर मारून आमी ती वळखून घेवया. प्रतिगान. एवेक लागून सर्गींची दारां सगळ्या मनशांक बंद जालीं, पूण आंकवार माये वरवीं ती नव्यान उक्ती जाली. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक वाखानात. तो भोव बरो. ताच्या मानांक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजाल्याचें शार सर्वेस्परांतूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. फाफलोली काळजां तो नव्यान बरी करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता. नखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. थोर आनी बळिश्ट आमचो सर्वेस्पर.
ताचे जानवायेक मीठ मेरना. खालत्यांक सुरवेस्परूच उंच काडटा, नुस्त्यांक तोच दोमनीर शेवटिता. गितां गावून सर्वेस्पराक दिनवासात, सितार वाजोवन आमच्या देवाचें वंदन करात. तोच मळबार कुपां मांडटा, जमनीक जाय तो पावस तोच तयार करता. दोंगरावेलें तोंड आनी झाडां तोच मनशाच्या उपयोगाक उपसयता. गोरवांक तशेंच आपणाक उलो मारतल्यांक, कावळ्यांच्या पिलांक ताचें खाण तोच दिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. प्रतिगान. एवेक लागून स्वर्गीची दारां सगळ्या मनशांक बंद जाली, पूण आंकवार मारी वरवीं ती नव्यान उक्ती जाली. सर्वेस्पराक सोय. तिसरे स्तोत्र. शेकड्या आदीं कुर्साचें मरण एक हिनादीक मरण जावन आसलें. व्हडल्यावन व्हडले पातक्याक गुन्यांवकारांक कुर्सार खिळायतालीं. असलें दळदिरें मरण सोम्या जेजू क्रिस्तान आपणावन तो बापाक खालतो जालो. हे स्तोत्र गायतना आमी जेजू क्रिस्ताचे खालतिकायेचेर नियाळ करुया. प्रतिगान. देवान आंकवार मारयेक उंच स्वर्गार उबारून व्हेली. येयात जेजू रायाक वाखाणुया, ताचें राज कधीच सोंपचें ना. आमी गीत गायतले हांव F8. Papać mój my, Borgot góra, Jezus mi, Jezus mi. Deva Jezu em korestace, Dori deva vor victor, Jezus morai da coilina. Apnang nigut kali kuru, sakrace rup tanege, munshavori sakur salo. Lambi kalto parok salo, kursar moro puriale, Jesu lambi kalto salo. Dekun sorgar takauklun, soglia nava poros morti burnau taka bapandile. Sorgar pritve dorkat legun, Jesu navang soglio roz, dimi morta doman kurta. Bapak mój ma, wojwowopun, soglio dzibo porgot korta. Jezus omi, Jezus omi. Bapak mój my, porgot kora. Bapak mój my, porgot kora. Jezus omi, Jezus omi. प्रतिगान. देवान आंकवार मारयेक उंच स्वर्गार उबारून व्हेली. येयात जेजू रायाक वाखाणुया, ताचें राज कधीच सोंपचें ना.
प्रार्थुया. आमची जण एकल्याची गरज दोनूय देवाच्या हातान घालुया. आख्या संवसारान शिंपडलेल्या भाव भयणांक देवाचे कृपेची ग्रेसकाय मागुया. अदी करून आमची बाटीकारां परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतात तांकां वाड धर्माल्यांतले निवार म्हूण आनी वावरा धंद्यांतल्यान ग्रेसकायेची देणी तांकां मागुया. जायते आमचे यादनीक भाव पिडेंत पडलेले आसात. अदी करून कोरोना व्हायरस ही पिडा लागलेली आसा. ते बेगीनूच बरे जावंक सायबांचे मजतीन मागुया. आनी बरे जाल्यात आमच्या यादनीक तांचे पासत देवाक वाखाणुया. जायतीं आमची भाव भयणां हे पिडेन बोडलेकेन पडलेलीं आसात, बोली जाल्लीं आसात. तांचे पासत मागुया आनी आमच्या घरच्यांक मेलेल्यांक सगल्यांक सर्गीचें सूख दी म्हूण बापाक सांगुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी निती आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक तूं आमकां पावय. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बसया. बागेंत पावलू रोमकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. म्हणटोच बाबा भयणीनो, देवान केलें काकलुतीक लागून तुजे लागीं हांव मागतां तें हें. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी ताका सोपूर्ण करून गिन्यान आसलेल्या पटवता ती भेट हीच. ह्या संवसारा प्रमाणें चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशेंच तुमचें कर्तूब बदलूं दी. तेन्ना देवाची खुशी कोण ती कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपूण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतर हें. देवाची मूड कर. आमचो जबाब जातलो देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सगळीं म्हणुया. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पदवेन बांदलोलें मळो पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या व्हडलीं वर्तीं कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घुमट धरून कुशालकायेन बुरगोटून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सितार धरून वेणू वाजोवून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy. Surgani sousar, ekde sortole. Undeva utor, sasna kurtole, Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy, Solvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्कू परमणे
जेजू क्रिस्ताचें शोभोर्तो मान मोहिमा तुका सोम्या. तो वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवन आयलो. ताच्या मुखार दिमी मोडली आनी ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत मेळून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं उपदेश तर जाणय, जिवेशी मारूं न्हये, पोरदुवार करूं न्हये, चोरूं न्हये, लोटीक गोवाय दिवं न्हये, लोबाडी करूं न्हये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. आनी त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणार तावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली. आनी ताणें ताका म्हळें, एकूच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलेंय वीख आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो ही उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबुरीत जावन खोट सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब ग्रेसकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शोभोर्तुमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, आज परबेच्या तयारेचो निमाणो दीस आनी आज वेस्पर आमी समोर थाव सांजेचें प्रार्थन दोनया देवाक वाखाणून दिन वाचून आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर, आमच्या जिविता खातीर आनी सगळे बरेपणां आनी आशिर्वादा खातीर देवाची आमी वाखाणणी गायता. आज इगोज माता भाग्योंत मॅक्झिमिलियन कोल्बे हो एक यादनीक फ्रांसिस्कन ऑर्डीचो पाद्री ताचो उगडास करता. ताच्या जिविताची खोता अशी आसा, हिटलर ताणें जायत्या मनशांक कैदी करून बोणकुणींत घातलेले आनी तांचे बरोबर मॅक्झिमिलियन कोल्बे ह्या पाद्रीकूय हे कैदींत घातलेलो. कोणूय कैदी हे कैदींतलो पडून गेलो जाल्यार ताचे सुवातेर दुसऱ्या मनशांक तो जिवेशी घोडार चडयतालो हिटलर. म्हणटच एका मनशाचेर ही पाडी आयली आनी तेन्ना हो मनीस खूब रडूंक लागलो, कोंती बरेच जालो आनी म्हणूंक लागलो, म्हाका बायल आसा, म्हाका भुरगीं आसात, म्हाका सुटका जाय. तेन्ना ह्या पाद्रीक ताचे चुरचुरे दिसले आनी ताचे फाटीक हो आपूण मॅक्झिमिलियन कोल्बे ताचे सुवातेर तो मेलो. अपुरबायेच्या भाव भयणांनो, केदो व्हडलो त्याग, केदो व्हडलो सॅक्रिफायस मॅक्झिमिलियन कोल्बेन आपल्याच्या जिवितान केलो. आनी आयचो विशय भाव भयणांनो आमकां तेंच करूंक आदार दिता, बोड दिता, शक्ती दिता आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमकां जण एकल्याक देव भरता.
जाल्यार भाव भयणांनो, आमकां जोण एकल्याक मॅक्झिमिलियन कोल्बे हाचे भाशेन ह्या पाद्रे भाशेन जीव दिवंक नाका, पूण चालते आमच्या जिविताच्या घोडीतांनी आनी आमी देवाक विस्वाशी रावून आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता. पूण त्यागी जिवीत एकदम मोलाचें आनी गरजेचें. आजकाल भाव भयणांनो, आमच्या भुरग्यांक इन्स्टंट कॉफी, इन्स्टंट नूडल्स, इन्स्टंट दूद जाय. आनी ATM हाचेर आमी गेले जाल्यार बटन दामलो जाल्यार दुडू आपशींच भायर सरतात. कसले त्रास कोस्ट काडपाची गरज ना. आनी भुरग्यांक भाव भयणांनो, त्यागी जिविता वयर आमी शिकोवंक जायते पावटी विसरता. त्यागी जिवीत, सॅक्रिफायस आमच्या जिवितान चड मोलाचो आनी गरजेचो. ताचे वरवीं आमच्यांनी देवाक गोवायकी दिवंक जाता. पूण भाव भयणांनो, आमचीं भुरगीं आज आमचे लागीं हें मागतात, तें मागतात, आनी आमी खुशाल जावन ती मागतात तें सरळ तांकां दिता. मागचेच आदीं जायते पावटी भाव भयणांनो, आमच्या भुरग्यांक आमी सोय करता, बाबा हें घे, तें घे. आमी तर दिना जाल्यार आमी म्हणटा आमचीं भुरगीं बेजूट जातलीं, तीं जीव दितलीं, तीं जिवीत कोबार करतलीं. हाचे भिरांतीन आमच्या भुरग्यांच्या तरणाट्यांच्या आमी तांचे सोबें एके भाशेन अशे तरेन वागता, हें सारकें ना. तांकां आमी देख शिकोवंक जाय की त्यागा जिविता वरवीं आमच्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक जाता. भाव भयणांनो, हांव एके फेर गोजेंत म्हजो गवंडेक वावर करतालो तेन्ना म्हाका एका तरणाट्याची खूब आपुरबाय दिसताली. हो तरणाटो कॉलेज शिकतालो, पूण ताच्या घरोब्यांत दूख म्हणल्यार ताचो बापूय हांतरुणार कितलींच वर्सां आसलेलो, पिड्येंत आसलेलो. ताची माय हांगा थंय वचून धंदो करून एके भाशेन भासणां घासून कोस काडून आपल्या पुताचो आनी आपल्या गोरकाराचो ती सांबाळ करताली. एका दिसा ह्या पुताक, ह्या तरणाट्याक हांवें म्हजेशी आपयलो. भुरग्यांनी म्हाका सांगलें, फादर, आमी ताचेशी ट्युशनाक वेता आनी तो सर बरे भाशेन आमकां शिकयता. हांव खुशाल जालो आनी तेन्ना ताका आपोवन हाडलो. तेन्ना ताचे लागीं विचारलें, बाबा, तूं तुजे कॉलेजीची फी कशे भाशेन फारीक करता? तुजे कॉलेजीची फी तूं कशे भाशेन फारीक करता? आनी तेन्ना तो बुडबुडीत रडत रावलो. ताणें म्हळें, फादर, हांव गरीब आनी म्हजी माय एकदम कोश्टी. जेन्ना म्हजे फियेचे पयशे तिचे लागीं दिवंक घडलें ना तेन्ना एक मोठी सोरपडी तिच्या गोड्याक आसलेली. तिणें ती काडली, घाणांक दवरली आनी ताचे दुडू व्हरून हांवें प्रिंसिपला कडेन दिलें म्हजे फी खातीर. पूण आतां हांव भुरग्यांक शिकयता, तांचो धर्म पळयना, तो क्रिस्तांव, तो मुस्लीम, तो हिंदू, तें पळयना, पूण हे गरीब भुरगे म्हजेशी येतात. हांव तर ट्युशन दिना, ते अशिक्षीत उरतले, शिकूंक पावचे नात, ते इस्कॉल सोडटले. त्या पासत हांव तांची फी घेनासतना हांव तांकां शिकयतां. म्हजे मायन हें म्हाका शिकयलां आनी ह्या खातीर जेजूचो घोवाय हांव जावंक सोदतां म्हज्या त्यागी जिविता वरवीं. आनी हांव जाणा देव म्हजेर आशिर्वाद घालता. हांवें म्हळें, वय, शाबासकी तुका, तूं तुजें उदारपण एके भाशेन त्यागी जिवीत देवाक दिता आनी देव ताचेर आशिर्वाद घालता. भाव भयणांनो, हो भुरगो आपल्याचें दूख पळयनासतना दुसऱ्यांची ओदीक गरज पळोवन तो तांकां फ्री ट्युशन
दितालो आनी ते बरे भाशेन शिकताले. असलो लोक, असले भुरगे, असले तरणाटे ह्या संवसारांत आसांव गाय, आमकां मेळटात गाय. आनी आमच्यांनी जायते फावटी म्हणूंक जाता वय असले तरणाटे, असलो लोक ह्या संवसारांत आसा. एक आवय आपल्या भुरग्यां पासत कितले त्याग काडटा. एक बापूय आपल्या कुटुंबा पासत दीस आनी रात म्हणून आसतना आपलें रगत पासून आपले कोस काडून कुटुंबाक आदार करता. आमी कसले सॅक्रिफायस करता गाय. आमी आसांव तयार. जायते फावटी आमच्या जिवितान आमकां वस्तू मेळटात, फ्री मेळटात, त्यो आमी पिड्ड्यार करता. आज आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर इल्लेशें लक्ष घालुया. आमचीं भुरगीं, आमचीं तरणाटीं आज जेवणा बाबतींत कितें करतात? जेवण तर सारकें जायना, मारलें भायर, तूं मोर माय, असले आमचे मांयचेर आमी शिराप घालता. पूण तें हाडूंक आनी रांदूंक आनी तुमकां दिवंक भुरग्यांक जायते आवय बापायक कोस त्रास रगत पासून वारोवचें पडटा. जाल्यार कित्याक आमी चिंतचें न्हय, जेवणाचेर राग काडिनाकात. जेवणाचेर तो राग काडलो, आवय बापायचेर राग, आवय बापायचेर तो राग काडलो, देवाचेर आमी बदमास जाता. ह्या खातीर जेवण आमी पिड्ड्यार करचें न्हय. कितले भुरग्यांक आज डस्टबिनांतले पासून जेवंक मेळना, उपाशी मरतात. त्याच बरोबर भाव भयणांनो, आज उदक आनी लायट आमी जाय तो वेळ पिड्ड्यार करता. उदक आज सवाय मेळना. आमकां एक बाटली घेवंक गेले जाल्यार उदकाची 20-30 रुपया फारीक करचे पडटात. लायटूच तशीच, आमच्यो लायट्यो आसात. आदल्या तेंपार भुरगें आसतना पासून आमी वातीचेर शिकताले, पूण आतां आमचे लागीं इनवर्टर आसा, लायट गेली तर इनवर्टर आसा, पूण आमी तेंची दिना. कितलीं भुरगीं बाळां काळखांत पासून येदेसो उजवाड मेळटा काय म्हूण पळोवन ती शिकूंक वेतात. तेच बरोबर आमचे कपडे कसले मिसाक घालपाचे, आमी मर्यादेन मिसांत वांटो घेता गाय. आज एक ड्रेस घातलें तें फाल्यां भायर उडयलें, परवां दुसरें घातलें. थोड्या बाबड्यांक वर्साक एक फावटी परबेक नवो ड्रेस मेळना. पूण आमकां देवान भरपूर दिलां, पूण आमी पिड्ड्यार करता, भायर उडयता, इदवास करता आनी हे भाशेन आमच्या जिवितांत आमी फटवता. बाबा भयणांनो, असले त्याग करून आमी जेजूचे गवाय जावंक शकतात. जेन्ना जेजू आनीक मारिया असलें जिवीत जियेली, देवान मारयेक वेंचून काडली आनी तिका देवाच्या पुताची माय जावंक विचली. लुकाच्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरान 30:8 वड आमकां सांगता. O yasankobul uthor swikaru hukum tuja बोळाचेर पातयो. O yasankobul uthor स्वीकारू हुकूम तुझ्या बोळाचेर पातयो. ओ यासांकोबूल चोलूंक तुझ्या उतरार. ओ यासांकोबूल चोलूंक तुझ्या उतरार. बाबा भयणांनो, शुभ वर्तमानांत आज आमी आयकलां त्या तरणाट्याचो उगडास केला. तो जेजूशी आयलो, सासणाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय आनी सगलें ताच्या जिवितान ताणें केलेलें. पूण एकूच वस्त उणी आसलेली,
ती ताची गिरेस्तकाय. ती तो सोडूंक सोदिनासलेलो. जेजूक सोडूंक तो कबूल जालो आनी जेजूक सोडून तो गेलो. आज भावां भयणांनो, आमकां सगल्यांक स्वर्गार वचूंक जाय. एवरीवन वॉन्ट्स टू गो टू हेवन, बट नोबडी वॉन्ट्स टू डाय. भावां भयणांनो, जेजून ह्या संवसारांत आपल्याची बोली कशी बापाक समोर उमली, भेट दिली, त्याग केलो. कुर्साच्या पोलंगार म्हज्यान तुजे पासत रोगत वारयलें आनी आमकां पातकांतली, आमकां रेब्यांतली ताणें निवारली आनी नव्या जिविताची भरती म्हाका आनी तुमकां फावो केली. आज सायब माय तें जिवीत जिवंक आपयता. कसलें जिवीत? त्यागी जिवीत जिवंक आपयता. आमी कसले गोवाय? त्यागी जिविताचे, ऑफ सॅक्रिफायस. हें करूंक म्हाका आनी तुमकां बोळ मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया. बापाक आमची दानां उबारतना गीत गावया. C30 रुपें बंगार मागिनाय, पेज नंबर 41. C30 पेज नंबर 41. आमची काळजां तुका जाय, खोशेन गोपूंक दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगान हांव देता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगान हांव देता. उबी रावया. पुरबायच्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्फोर मानून घेवंक. देव आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितान जुल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूंक आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ते सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं जंपवत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन दांकवार मारेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावून तुजी कोनवाडाय आमी वाखाणटा. शेकान शेकप्री तुमेर कितली व्हडती तुजी विजमितां. सोर्ग काळी मनशां ताय कितली अप्रेमी तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकुर्णीचेर काकुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सर्वंडार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी
तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्लो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार सोतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा भयणानो, अखेरीतपणी वेळ. ह्या वेळार जेजू हो उंडो आसा तो आपल्या मांसान बदलता. हो दाकांचो रोस आसा तो आपल्या रोगतान बदलता. विस्मितां मिलाग्रे आमच्या जिवितान घडटात. विस्वासान मागुया. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच कोशेन कोश्ट मोरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची पावसो समोर उंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवा हासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही काल्स नव्यानी सासणी कराराचे हें रोगो. पातकांचे हें बोगसणे मेलच्याक तुमचे हे पावसोत आनी सोमेस मनशां पसोत तें वारोवतोले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. वाळथाचो गूट पोरगो तुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुरो जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडोयले सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे बरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सोगडे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया.
पूण अजोनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुतांनी सोरकाडे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वजे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचे गुण आमचो वेळ आमची जाणवाय आमची एकमोत आमी दुसऱ्यांक दिवंक त्यागी जिविताक वेंग मारूंक म्हाका आनी तुमकां शिकय म्हूण मागून जेजून शिकयलेले मागणें सगळीं आमचे हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखतांव. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येतान राजवूत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत आमी गावुया D14 जेसू दाखवेल आमी फांटे पेज नंबर 54. D14 पेज नंबर 54. Papa
Gesù da quel ame fate, taccia givarami civi. Gesù da quel ame fate, taccia givarami civi. मोगाळा जेजू, तूं आमच्या काळजांत आयला. तुका आमी दिन वाचता, तुका अर्गां दिता. मारयेन आपल्या जिवितांतल्यान तुजी स्तुती गायली, तुका वाखाणलो. ह्या वेळार तिच्या तुस्तगितांतल्यान आमी तुजी वाखाणणी गायता. प्रोतिगान सोर बोलिस्तान म्हजे खातीर बारीक केल्ली कर्तुत्वां दिल्ले म्हाका सगल्यो पिणकां सुभागी म्हूण पाचारतल्यो. मारीचें स्तुतीत आतां आमी गावया. Musuot mongsorves porag wakanda, ocha tarkadeva sovi murgota. Musuot mongsorves porag wakanda, ocha tarkadeva sovi murgota. Tanelan vitsa kuni cher diskali, soglio pinkama kabagi muntulio, sorbolestan makagili ochapa, povito chisoda ochi tachina. Mosovot mosorves porang wakanda, oncha tarkadeva sovi murgota. Mosovot mosorves porang wakanda, oncha tarkadeva sovi murgota. Apli bukti cordelia dayam sode, Vinke kaglando ya da kuita. Aplo bolestado baron sorves por, Kalsan monan gortoteliak daudaita. Podvedaran sodravele shutida, Landika domba imogan vulkata. Ukelo lemnados cortaldeniani, Restan zalar kali kurun portida. Ugras turun napladoyal mogatsu, Israel nakaplaza grang valgida. Abraham amganita chadu puta, Dile utor vismashidev sabata. Usam apakani puta kanmatmya, Adiyatani soda sodaka. Oy mama pakani puta kanmatmya, Adiyatani soda sodaka. Mosovot mosorves porag wakanda, ocha tarkadeva sovi murgota. Mosovot mosorves porag wakanda, ocha tarkadeva sovi murgota. प्रोतिगान सोर बोलिस्तान म्हजे खातीर बारीक केली मां कर्तुत्वां देखून म्हाका सगल्यो पिणकां सुभागी म्हूण पाचारतल्यो.
प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मायेक आज आमी मान दितना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटना त्यागी जिवीत जिवंक जेजू गोवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाची वड कर. गीत गाऊया T21 कुर्बे बोरीत साहेबिनी पेज नंबर 213. T21 पेज नंबर 213. Sogand आमची आदारीन तूं, सगल्यांक आमकां दोन सांबाळूं. बेसांव घाल गेदोर गोराप्या, संकश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गेदोर गोराप्या, संकश्टांतली निवार. आसूं आमचे सायबिनी, आमी तुजी इस्कोल भुरगीं. ओंठाय देगी माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. आसूं आमचे सायबिनी, आमी तुजी इस्कोल भुरगीं. ओंठाय देगी माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. काकीजीने आमी सांडल्यार, दाखोवया आमकां तुजो उजवाड. पातळ कालीन आमी पडल्यार, तुज्या हातान आमकां उबार. पातळ कालीन आमी पडल्यार, तुज्या हातान उबार. आसूं आमची सायबिनी, आमी तुजी इस्कोल भुरगीं. ओंठाय देगी माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. आसूं आमची सायबिनी, आमी तुजी इस्कोल